प्रवेश करपी तुमचे जिल्हा मेंबर बाय कविता कांदोळकर, ताजे बरोबर नवे जॉईन जावपी मेन जे लिडर आहात सगळ्यांची नांवां घेवंक हांव वचना. सगळे माचयेर बशिल्ले मानिस्त आनी तुमी सगळे आमचे गोवा फॉरवर्डाचे एक एक्सटेंडेड फॅमिली कशे भावांनो आनी भयणांनो. बाय कविता कांदोळकराचें एकलें बरें मागपी जे सपोर्टर ताणें एक कविता बरयली. आमी हो थंय घरान भितर आसतना म्हाका एक कॉफी दिली. तेन्ना कॉफी दितना ते म्हणून लागलें तूं मातशी ही कविता आपली वाच म्हूण. आतां हांव व्हडलो कवी बी न्ही, तुमी हांगा कवी बिवी व्हडले पळयले आसतले, हांव तसलो कवी न्ही. हांव एक सर्वसामान्य कोंकणी उलोवपी. म्हणजे घरान आमचे कोंकणीवाद्यांचें घर आमचें. भयण बी कविता बिविता करपी, पूण म्हाका तसलें कांयच गूण ना. ताजे बाय दिप्तीन बरयल्ली कविता हांव वाचतां. कविता उदरगतीची कोणूय बरोवची खंय, ताणी दिल्ली उतरां पाळची, उदरगत करून दाखोवची. रातयांत मारली उडी, दिल्ली आश्वासनां उदरगतीची, पावली घरां बॅगां पयशांची. कितली पदरात केली हांणी TV मतदारसंघाची, काय उदरगत जाली फक्त निळकंठाची काय. हें म्हाका दिसता उत्तर तुमी दिवचें पडटलें. आनी उत्तर सगळ्यांक खबर आहा की मतदारसंघाची उदरगती खातीर रातची उडी मारनात. मतदारसंघाची उदरगत करतले जाल्यार सकाळीं वतात ऑर रात वतात, लिपून रातचे वचनात. एक्स मंत्री आशिल्लो मनीस एक सादी चॅरमॅनशीप घेवन वचना. केन्ना आयकलां तुमी की एक एक्स मंत्री दुसऱ्या पक्षान वता आनी तो एक सादी चॅरमॅनशीप घेवन सॅटिस्फायड उरता? जावंक शकता अशें? काय बॅगां मेळ्ळ्या, बॅगां शिवाय हाचेर उत्तर ना. आनी ही जर बॅगां मेळ्ळ्या जाल्यार लोकांकूय थोडें कितें पावूंक जाय. लोकांक जर पावूंक ना, लोकांक जर कोविडाची मरणां जातालीं तेन्ना खंय मिसींग इन एक्शन जर आशिल्लें जाल्यार हे लोकांक घरा परमनंटली बसोवपाची गरज आहा. आनी ह्या लोकांक परमनंटली बसोवपाक बाय कवितान फुडाकार घेतला. आज तुमी पळयलां की आज मेरेन जी मॅडलां इंडियेक मेळ्ळ्या, मोदी सांगता व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो की अशें जावचें, बायलांक फुडें व्हरची, कितें तें बेटी बचाव बेटी पढाव, व्हडलीं भाशणां. बायलांचे हांगा रेप जाता, रेपाक आदार करपाक सरकार फुडें सरता. मुखेलमंत्री म्हणटा बायलां चलयांनी रातचें भोंवप ना. ह्यो चलयो रातच्यो जर भोंवल्यो जाल्यार तांकां रेप जातलीच म्हणटा तो. रेप म्हणल्यार व्हडलें नविदाद न्ही म्हणटा. हें गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणूंक शकता. आनी नॅशनल जोक जाता हो मुखेलमंत्री. हाणें आपलें नांव सोडूच, हाणें गोंयचें नांव, गोंयकारांचें नाक कापलें असो स्टेटमेंट काडून. हे बायलांक BJP राखूंक शकना. एक बायल कॅन्डिडेट म्हणून आज मेरेन BJPन सांगल्या, आज एक मेरेन कॅन्डिडेट सांगल्या की आमी हाका कॅन्डिडेट करतले आनी ती जिखतली म्हणून. सांगूंक शकता BJP? आमी सांगता ते पळय की थिवी मतदारसंघान युतीचे कॅन्डिडेट कविता कांदोळकर आसतले आनी ते जिखतलेच. हें सांगपाक धाडस म्हाका तुमचे वयल्यान येता. हांव फातोर्डेच्यान तिका जिखोवंक शकना. पुणून आमची एक बरी निती घेवन आमी फुडें वतले. चल या फुडें म्हणटा तें कितें, फक्त कांदोळकर घराबो फुडें वचचो ना, सगळे कशे फुडें वतले हाजो पॉयंट बाय पॉयंट सर्वसामान्य मनशाक, सगळे जातीच्या लोकांक न्याय कसो दितले, गोंयकारांक न्याय गोंयान कसो दितले, बेगर गोंयकारांक जे इल्लिगल घरां पसून बांदल्या तांकां पसून न्याय कशें दितले हाजो आमचे कडेन एक प्रोग्राम आसा. हाचेर विस्तारान उलोवपाक जाता. म्हज्यान 3 वरां हांगा तुमकां हें भाशण दिवं येता, पूण हांव वाड्यार येवन भाशण दिवंक सोदतां. तुमी जर बाय कविता कांदोळकराक गोल्ड मॅडल हाडटा जाल्यार, आज मेरेन जी कितें मॅडलां ऑलिंपिक्सान मेळ्ळ्या ही सगळीं बायलांकूच मेळिल्लीं आहा, दादल्यांनी मॅडलां हाडूंक ना. आज मेरेन जी कितें चालू आहा ऑलिंपिक्स टोकियोक, ती मॅडलां येता ती बायलां हाडटात. शिकता ती वयर पर्संटेज नंबर 1 चलयो येतात.
सो अशे बायलेक, धाडसी बायलेक जी कितें करूंक सोदता, जी रस्त्यार वचून सरकाराच्या विरोधान की काम जायना, डेप्युटी कलेक्टराक आपोवन हें काम जावंक जाय, आपूण लोकप्रतिनिधी म्हणून फुडें वचूंक शकता, अशे बायलेक आमी कॅन्डिडेट म्हणून तुमचे फुडें हाडल्या. तिका वाड्या वाड्यार आमचो कितें जें विजन आसतलें, हें विजन सांगपाक हांव येतलो, हें तुमकां हांव उतर दितां. आनी जे लोकांचे प्रॉब्लेम आहा, हे लास्ट मिनीट बिलां हाडून न्ही, बिलां म्हणटा ती पयलीं हाडप आसतात. लास्ट मिनीट जी बिलां हाडटा ह्यो फटाश्यो. हें बील जे भुमिपुत्र म्हणून हाडलां, हे लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक न्ही. बील हाडचे पयलीं जेन्ना आमी बोवाळ केलो आनी सेशन जेन्ना बंद उडयलें, तेन्ना आमकां स्पिकरान फॉयरान म्हणून हाडलें. फॉयर म्हणून आसता, स्पिकराच्या फाटल्यान तेजें एक ऑफीस कशें आसता, थंय आमी सगळे बसले. हांवें थंय प्रमोद सावंताक सांगलें, आरे बाबा, तूं एक्सिडेंटल मुखेलमंत्री पसून आसूं, एक फ्लुकान जालो मुखेलमंत्री, पर्रीकार उसळ्ळो, तूं जालो, तूं खाकी चेड्डी घालतालो म्हणून तुका मुखेलमंत्री केलो आसत, पुणून एक लिगसी दवरपाची गरज आहा की गोंयचो मुखेलमंत्र्यान बाबा अशें अशें केलें म्हणून. तुज्यान कायदेच दुसरें करूंक शकना तूं. एक कायदो दुसऱ्या कायद्याच्या जर ओपोजीट केलो जाल्यार तो कायदो कोर्टान भायर पडटा. आमी कायदो केलो म्हूण तो कायदो जायना. कोर्ट आहा आनी कोर्ट न्याय दिता, आनी कोर्ट कितें पळयता, लिगल इंटरप्रिटेशन पळयता. मुखेलमंत्र्यान काल रातचो 10 वरांचेर स्टेटमेंट दिलो तो पळयना. पब्लीश कितें केलां गॅझेटाचेर, हें बील पास जावन एक्ट कितें जालो, गव्हर्नराक तुमी एसेंटाक कितें धाडलें, ताजेर लोक कोर्टान वता आनी ताजेर एडवोकेट जनरल कोर्टान उबो रावन उत्तर दिता. आतां असलो कायदो चलूंकूच शकना, कित्याक टावन प्लॅनिंग एक्ट म्हणून आहा. हो टावन प्लॅनिंग एक्ट सगळ्या एक्टांक सुपरसीड जाता. हें लिगल पोजिशन. हांव जाणा की लोक गरीब आहात, इल्लिगल घरां बांदिल्लीं आहा, खूब वर्सां गोंयकार आहात, हें सगळें आसा, पूण तांकां जर न्याय दितलो जाल्यार सगळ्या खंयच्याच लोकप्रतिनिधीक कोंत्र ना. गोंयचे गरीब लोकांक घरां बांदल्या ती लिगलायज करची, हातूंत दुमत ना कोणाचें. पूण ओगीच तुज्यान नाका भुमिपुत्र म्हणूंक जायना. कसलो भुमिपुत्र? खरें कितें आहा जाणा, जेन्ना कोवीड जालें, जेन्ना आमी मागताले की गोंयचे नीज गोंयकार जे आमचे तारवटी आहात तांकां परते हाडा म्हणून, तेन्ना प्रमोद सावंत तयार नाशिल्लो. तो म्हणटा कितें, ते तारवटी कोवीड घेवन येतले म्हणून. पूण दिल्लीवाले जे आहात ते सेकंड होम म्हणून रावतात, ज्यांची मतां पसून ना गोंयांत, तांकां हाडपाक हाणें ओपन केलें. आमचो ग्रीन झोन आशिल्लो गोंयांत ग्रीन झोन म्हळ्यार कोवीड कोणाक नाशिल्लें, ते दिल्लीवाल्या कडच्यान कोवीड गोंयांत हाडलें. कित्याक हाडलें? साखळे मतां पडटा तुका दिल्लीवाल्यांची? ना, ते खरे भुमिपुत्र करूंक सोदता. हो हाजी स्ट्रॅटजी अशी आहा, एक दीस असो येतलो की ज्याचे सेकंड होम गोंया आहा तोय बी भुमिपुत्र म्हणून. अरे पण ते भुमिपुत्राच्या नांवाचीच फकाणां केली हाणें. भुमिपुत्र म्हळ्यार कितें? भुमिपुत्र म्हळ्यार मूळ गोंयकार. मूळ गोंयकार म्हळ्यार जो पयलो आदलो गोंयकार जो आशिल्लो तो भुमिपुत्र. ओगीच नांव वापरूंक शकना. संस्कृतायज उतर, हें इंग्लीश उतर न्ही. मराठीनूय भुमिपुत्र म्हणटात. हो सावंतवाडीचो, थंय भुमिपुत्र म्हणटात. थंय दोडामार्गान लोकांनी एक रिझोल्युशन घेतलें पंचायतीन की दोडामार्ग काडून गोंयांत घालचें म्हणून. कित्याक? कित्याक आमचो भुमिपुत्र तुमचो मुखेलमंत्री जालो म्हणून. म्हणल्यार आनी फट न्ही. विचार तांकां, रिपोर्टरांक विचार, सांगतलो ते तुमकां. हांव नाजाल्यार तुमकां व्हिडियो दाखयता, नेक्स्ट टायम व्हिडियो स्क्रीन घालून दाखयता. ते सगळे आमी तयार करतात त्या दिसांनी व्हिडियो ते वाड्या वाड्यार येवन आमी दाखयतले सारके. आनी अशें कितें जाता जाणा तूं, जेन्ना असली पनवत गोंयाक गोंयचो लिडर म्हणून फुडें आसता, ती पनवत तुका कांय बरे दीस हाडूंकूच शकना. अच्छे दिन म्हणटा कोणाचे येना. अच्छे दिन येता फक्त ट्रीप मेजता ताजे. कसल्यो ट्रिपी? इल्लिगल मायनीच्यो ट्रिपी, इल्लिगल कोळशाच्यो ट्रिपी. एक पद मदीं फामाद जालें की दोतोर मेजता ट्रिपी म्हणून. बरें फामाद जालें तें. यूट्यूबाचेर आनी तें जर फॉरवर्ड केलें जाल्यार तें 2 जाणांक फॉरवर्ड करूंक मेळनासलें. एकूच एक मनशाक फॉरवर्ड जाता. म्हणजे इतलें फॉरवर्ड जालां की दोतोर मेजता ट्रिपी. आतां दोतोर मेजतालो ट्रिपी, 3500 गोंयकारांच्यो विकेटी पडल्यो. विकेटी पडल्यो म्हळ्यार कितें? मनीस मेले, गोंयकार मेले, आमचे वर्कर मेले, ऑक्सिजन ना म्हणून मरूंक लागले.
हांवें नांवां दिलीं, आज इतले मेले, दुसरे दिसा इतले मेले. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सांगलें हय मरता म्हणून ते, कोर्टान सांगलें आनी आनी आतां उत्तर दिता राज्यसभेन की एकूय मनीस मरूंक ना म्हणून. ताजे मागीर आमी घाले हांगा प्रश्न. तो प्रश्न म्हजो आशिल्लो त्या दिसा आनी हांव काडपाचो हाजें पॅन्ट सारकी भायर. ताजे पयलीं सेशनूच बंद उडयलें. स्पिकराक घट धरलो, स्पिकरान खरें एडजन करता अशें बोवाळ करता 15 मिनटां करतात, एक अर्द वर करतात. सोमतें 1 वर 1 बाय 1 PM म्हणून लागलो. मागीर ताका विचारलें अरे म्हणलें अशें कितें तुजें? आतां स्पिकराची चूक ना, स्पिकराक तें कॅट करपाचें आहा, ताका टिकीट मेळना खंय. तो रावला कितें टिकीट मेळना आनी अशें जर सगळें केलें म्हळ्यार जें अनडेमोक्रेटीक हावजान जर कितें केलें जाल्यार गव्हर्नर जाता. आं हाजे पयलीं तूं बस म्हणून सांगतालो आमकां, तो सारको नाक्यान पडलो. तो माडाक कल्पवृक्ष जो म्हणटात आमी ताका तण करपाक फुडें सरिल्लो, ताका असो नाक्यान उडयलो, पूण तो गव्हर्नर जालो मरे. आमी हांगाच आहा. आं सो जो मनीस लोकशायेची हत्या विधानसभेन बसून करता ताका प्रमोट करतात. हें अशें उलटो कायदो BJPच्या राज्यान चलता. आनी ताजे खातीर किरण खानोलकरान कितलेंय काम करूं तो जिखूंकच शकनासलो. आनी जिखलो ना तो बरो, जिखलो ना म्हणून सुटलो. ताका बरो फुडार आहा, जिखलो ना म्हणून आज आमचे बरोबर आहा म्हणून. जिखून कांय जायनासलें, जिखून घुस्मटपाचो की जें कितें चल्लां, जे कारणां खातीर आपूण पर्रीकारा बरोबर गेल्लो तें ताजो दिसान दीस ते सिद्धांताची हत्या जाता म्हणून गोंयांत. कांय ना हांगा, हांगा कितेंय चलता, फक्त कितें आपल्याक कितें मेळटलें हो प्रश्न. तो सकाळीं कोंत करून येता की बाबा आपल्याक कितें मेळटलें, आज आपली जोड कितली, टार्गेट घेवन येता. गोंयचें कोणाक पडूंक ना. गोंय आतां लोन घेता, म्हयन्याक 350 कोटी लोन घेता. कितें करपाक? सॅलरी फारीक करपाक गव्हर्मेंट सर्वंटाची, बांदपाक न्ही कितेंच. किरणाच्या घरान जर कोण बायल आहा, बावराडी म्हणून काम करता, तिचो दिसवाड्याचो तिची सॅलरी दिवपाक तो जर बँकेंतल्यान लोन घेवंक लागलो जाल्यार घर पडटलेंच. कळ्ळें तुका न्ही? तो तें करना म्हणून घर गडगंज आहा. आमचें गोंयचें घर पडपाचे वाटेर आहा. हो आमचो दोतोर लोन घेता सॅलरी फारीक करूंक. कॅपिटल एक्सपेंडिचर म्हणून आसता आनी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर म्हणून आसता. कॅपिटल एक्सपेंडिचर म्हणल्यार कितेंय उदरगत करपाक, ब्रीज बांदपाक लोन घेतलो, कांय वायट ना, घेवंकूच जाय. पूण लोकांची सॅलरी फारीक करपाक जेन्ना तूं लोन घेता तेन्ना फुडें वचूंक तूं पावत ना, तूं गेलोच घरा. तूं सगळें गोंय न्हिदयलें. गोंयान इतलो लोन जाला. प्रमोद सावंत येवन प्रमोद सावंतान जो लोन आशिल्लो तो दोबरात केलो. म्हळ्यार आज एक भुरगें जर गोंयान जाता जाल्यार ते पयलींच 5 लाख लोन घेवन, भुरग्याचे तकलेचेर 5 लाख लोन आसता, कांयच एक पयसो घेनासतना तें जातनाच ताचेर 5 लाखाचो लोन लागता. अशी आज परिस्थिती गोंयान आहा. आनी सगळ्या सायडीन गोंय काबार जाल्लें आहा. आमी 3 M's म्हणटाले. 3 M's म्हळ्यार कितें? म्हादय म्हणटा ती अशें म्हणटात की गोंयची आमची जिवनदायिनी. म्हादय काडून विकली हाणें, विकली सोमतीच. आदवोगाद चेंज केलो, दुसरो आदवोगाद घाल्लो, ते आदवोगादान फिक्सिंग केलें आनी म्हादय विकली. आमी प्रश्न विचारलो एसेंब्लीन की आदवोगादान अशें केलें कित्याक? तो म्हणटा तें आदवोगादान केलें, आपूण कितें करूं? आदवोगादाक प्रश्न घालो रिपोर्टरांनी दिल्ली वचून. कोण नांव तेजें? दातूर. कोण रे तो आदवोगाद? दातूर मरे तो, दातार. ताका नांव विचारलें, हें तुवें कशें केलें काय? तो म्हणटा नो, आय हॅड डन विथ इन्स्ट्रक्शन फ्रॉम क्लायंट. इन्स्ट्रक्शन फ्रॉम क्लायंट म्हळ्यार कितें? सरकारान ताका सांगलें की म्हादय कॉम्प्रमायज कर म्हणून. हें आदवोगादान दिल्लो हा स्टेटमेंट. हांव फट मारना आनी हें कितेंय जर हांव फट मारता म्हाका कोर्टान व्हर, फाल्यां हांव उबो रावपाक तयार आहा. हांव कॅटां करपाक हांगा येवंक ना. हांव उलयता तें सबस्टॅन्शिएटेड उलोवंक शकता. तशे पुरावे आहा. दुसरें M म्हणटा तें कितें? मोलें. सेव मोलें म्हणून हांगाचे लोक पुजोवन वता. किरणाचो चलो
मावंटेनियरिंगाक वता तो घालता थंय सेव मोले म्हणून सगळीं भुरगीं घालतात. आज भुरगीं जी कॉलेजीन वता ती म्हणटा मोलें साल्वार मोलें म्हळ्यार कितें 1.5 लाख झाडां मारूंक सोदता आतां. कित्याक मारतात ती आतां? ट्रेन खंय डबल ट्रॅकिंग करप. डबल ट्रॅकिंग जावन कितें जावपाचें आहा? गोंयांत जेन्ना येता दुधसागरा कडेन ट्रेन स्लो जाता. हांवें त्या काबरालाक विचारलें अरे मातशी स्लो जाली जाल्यार कितें जावपाचें आहा? कोण मरता? ट्रेन जर मातशी स्लो जाली जाल्यार व्हडलो प्रॉब्लेम कितें आहा? आनी ह्या ट्रेनीन येता कोण? ट्युरिस्ट येता ट्रेनीन? कोण येना? येता सगळे वयले. गोंयचे बऱ्याचे कोण येना. सो ते मातशें स्लो आयले जाल्यार कितें जाता तुका? हें तांचे खातीर न्ही, हें मनशां खातीर न्ही. हो कोळसो हांगाच्यान थंय व्हरपा खातीर. थंयच्यान हांगा हाडपाचें कांय ना. फक्त कोळसो हाडप आनी तो काडून व्हरून कर्नाटकान पावोवप. पावयता कोण? मिलिंद नायक म्हणटा तो मंत्री पावयता. तो म्हणटा आपलो धंदो आपूण कित्याक करचो ना? त्या धंद्या खातीर वास्कोकार मरतात. तांचे पुलमांव भरतात आनी ते मरतात. कोविडान चड लोक मेले पयले वास्कोचे कोळशा खातीर मेले. हे मॅडिकल एक्सपर्ट सांगतात. सो मायनींग तें म्हादय विकली, मोलें विकलें आनी मायनींग जें लिगली सुरवात करूंक जातालें लिगली करूं येता आसलें. एक जजमेंट आयलो सुप्रीम कोर्टाचो की आनी मायनींगचे रिन्युवलां जावंक शकना म्हणून. हांव 3 मेंबर कमिटी आशिल्ली. पर्रीकार जेन्ना दुयेंत आशिल्लो तेन्ना मुखेलमंत्रीचे जाग्यार 3 जाणांक आमकां नॉमिनेट केल्ले. हांव, फ्रांसीस डिसोजा आनी ढवळीकर. आमी एक व्हडले वरिश्ठ आदवोगादाचे एडवायस घेतली आनी ह्या आदवोगादाची एडवायस घेवची म्हणून सेंट्रल बीजेपीचें म्हजो ओपिनियन आशिल्लें. आनी ताणें एडवायस दिली 1 रुपयो चार्ज करनासतना. पूण ताणें सांगलें तुमकां चान्सूच ना म्हणून. रिव्यू पेटिशन म्हणटा तें फेल जातलें म्हणून आमी रिव्यू घालत ना. प्रमोद सावंत सुशेगाद न्हिदून 900 दिसांनी उठला आनी रिव्यू पेटिशन घाला आनी सगळे मायनींग एरियान वचून सांगलां ना रिव्यू पेटिशन जालें, आपूण प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळा आनी रिव्यू पेटिशन जिखतले. आमी ओगी रावले पळोवया म्हणलें हाजें कितें. हाका धपक्याक रिव्यू पेटिशन गेलें. सो लिगल मायनींग जें सुरवात करूंक जातालें जातून सर्वसामान्य मनशाक आमचे ट्रकवाले, मशिनरीवाले जे मायनींग कंपनींनी काम करतात, बारीक मनीस गोंयकार, तांचो जो फायदो जातालो तो तांणी चिंतलो ना. आनी चिंतले इल्लिगल ट्रिपी जे कोण ऑक्शनाचो ओर घेतात, जो एक्च्युली ऑक्शनाचो नासताच, एक्सकवेशन चालू आहा थंय. आनी हजारांनी कोट्यांचो धंदो केलो. 10,000 कोटीची इल्लिगल मायनींग ट्रेड कोविडाच्या टायमान जाल्ले आहा. लोकांक घरा बसयले, सगळ्या कडेन कोवीड म्हणून सांगलें आनी फक्त मायनिंगाच्यो ट्रिपी चालू उरल्यो. आनी ट्रिपीचेर हाका मेळटालें दोतोर मेस्ता ट्रिपी. हें कळ्ळें तुमकां न्ही? 3 एमांचेर सरकार फेल जाल्लो आहा. आनी सगळ्यान व्हडलें एम म्हणटा तें मनी, पयशे. पयशाची स्थिती आमचे कडेन कितें आहा? पयशेच ना सरकारा कडेन. हांकां वीख खावन जीव दिवपाक पयशे ना हांचे कडेन. अशें आज परिस्थिती आहा. आनी 10,000 नोकऱ्यो काडटले म्हणटात. नोकऱ्यो काडना हे इंटरव्यू काडटात. नोकऱ्यो कोणाक मेळच्यो ना. हांगा टी व्ही येतले ते वाड्यार वतले ना तुका कॉन्स्टेबल केलो, हाका PSI केलो, ताका ते कोणाक नोकऱ्यो मेळच्यो ना. इंटरव्यूआचे कॉल लेटर येतले, इंटरव्यू जातलो, नोकऱ्यो कोणाक मेळच्यो ना. कित्याक नोकऱ्यो जर तुमकां दिल्यो मागीर तुमी मतां खंय मारता? नोकऱ्यो दिवपूच ना. इलेक्शन येतकर नोकऱ्यो काडप हें तांचो स्टँडर्ड प्रोसिजर, SOP, स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर BJPचो हो. इलेक्शन येतकर नोकऱ्यो काडप, ताजे मातशें मागीर पयलीं राम हाडप आनी आतां केलां तें अयोध्येक शिलान्यास, देवूळ बांदता. कितले लोक मरूं गंगेच्या कांठार, लोक मेले तांकां बावड्यांक लासूंक पुजू पयशे ना. अशें म्हणटाले की इंडियेक 1 लाख लोक मरताले दिसाक म्हणून आनी टोटल फिगर दिलो 4 लाख मेले म्हणून. सगळीं फटिंगपणां. बॉडीज उफेतात गंगेचेर, दुसऱ्यांक पावोवंक पुचूना ताणें अश्योच म्हणून पुल्ल्यो. कोणें काडून आपली साडी दवरली थंय फक्त याद उरपाक की बाबा ही बॉडी म्हणून. पूर येतलो आनी बॉडी घेवन वतले आनी गंगेन आमी पावतकर आमकां मोक्ष मेळटलो म्हणून. हें आमी अध्यात्मान आमचें बरयल्लें आहा. ते हाजेर आमी आहात. सो सगळीं फटिंगपणां चालू आहा, ओपन फटिंगपणां चालू आहा. आनी अशें सरकारान उत्तर प्रदेशाक कोता येता कित्याक ते येणे लोक. गोंयाक कोता येता हे? गोंया आमी सामके सुसंस्कृत जनता म्हणटा मरे.
आमी हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम आमी भिकारी न्ही. आमी 300 युनिट पावर मागूं ना कोणा कडेन. आम आदमी पार्टीची येवन सांगता की आमी 300 युनिट फुकट दितले. कोणें मागिल्ले हांचे कडेन? सांग मरे म्हाका, कोणें डिमांड केल्ले? आनी 300 युनिट म्हळ्यार कितें जाता? कोणाक पावता ते 300 युनिट? 300 युनिटान कांय जायना गणीत. आमकां जाय शांती, आमकां जाय डिवेलपमेंट. आमचे बारीक हाचेर आमी कामान जायना. आमचें म्युन्सिपाल्टी आतां मडगांवची आमी चलयतात, थंय स्टँडर्ड आहा 500 रुपया पर डे. 500 रुपयान तुका कामदार मेळना. गव्हर्मेंटान स्टँडर्डूच आहा 500 रुपया. 500 रुपया उत्तर प्रदेशाक आठवड्यान जोडटात लोक. गोंयांत दिसवाडो लेबराचो आहा 700 रुपया वो 800 रुपया. 800 रुपया सकयल तुका लेबर मेळना. मग गोंयचें एक्सपेक्टेशनूच दुसरें आहा. दिल्ली तुजें चलता तें वखद गोंयांत चलना. दिल्ली लोकांच्या कानान घालुयात तुज्यान 300 युनिट दिता म्हणून, आनी घालपाचें वयर व्हडलें कितें कितें हाजें केजरीवालाचें पयलें कितें गो तें पयली गॅरंटी 24 वरां लायट फ्री. अरे वाचता तो कितें धरता, लायटीचें बिलूच येवचें ना म्हणून. ताका खबर ना ते 300 युनिट म्हळ्यार कांय न्ही ते. तो एक तकलेन धर, हे सगळे कानान घालूंक आयल्या. तो केजरीवालान तें केलें. बीजेपीन ताजे परत फुडें एक फट मारूंक नाका. सो बीजेपीन भुमिपुत्र हाडलें. बारीक मनीस कितें म्हणटा आनी नॉन गोवन आहा तो कितें म्हणटा, ना ना शी आमको घर दिया. खंय घर दिया? कांय कोण दिना. 4 दिसां पयलींच मुखेलमंत्र्यान काडलें आपूण फाटल्यान घेता म्हणून. खंयचें घर? खंयचो कायदो? आनी फुडलें येता तें बील म्हणटा सिलेक्ट कमिटीक धाडटलो. सिलेक्ट कमिटी येवतकर आनी खंयची पास जाता? हांव आसतलो सिलेक्ट कमिटीन. आसचोच पडटा. आय एम द लिडर ऑफ द सेकंड लार्जस्ट पार्टी इन द ओपोजिशन. आमकां भायर दवरूंक जायना आनी आमच्या कानार घालूंक जायना. आनी आमचे कडेन सेटींग ना. मुखेलमंत्र्या कडेन कसलेंच सेटींग म्हजें ना. हांव लिगल म्हजे मतदारसंघाच्या कामाक पसून वचना ताजे म्हऱ्यान. तोंडूच पळोवचो ना म्हणाचें. कित्याक हो दोतोर फक्त मेजता ट्रिपी. कांय करना तो. फटाश्यो मारतात, जाय ती बंडलां फोडटा. काडटात फटींग सारको. पॅथॉलॉजिकल लायर म्हणटा तो हो आमचो मुखेलमंत्री. हावजान एक सांगतलो, वचून दुसरेंच करतलो. प्रूफ आहा म्हजे कडेन. आज हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी सांगलां सारकें एक इश्यूचेर बिंदास बंडलां मारता. कांय पडूंक ना ताका कित्याचेंच. आनी हे ह्यो नव्यो पक्ष जे केल्या, हे गोंयचो सेंटिमेंट जो कितें आहा, गोंयचे जनतेक जें कितें दिसता, गोंयचे जनतेक दिसता की गोंय साल्वार करपाक जाय म्हणून. सेव गोवा नाव, नॉट टुमोरो, नाव. सेव गोवा नाव जर जातलें जाल्यार टीम गोवा जावपाची गरज आहा. आमी म्हणनात की सगळ्या कडेन गोवा फॉरवर्डूच जिखचें अशें आसना. गोवा फॉरवर्डा परस दुसरे मतदारसंघान बरो कॅन्डिडेट आसूंक शकता. थंय आमी ताजे बरोबर आसपाक जाय. बीजेपीचो जर कांटो काडटले जाल्यार सगळ्यां भितर एकवट जाय. एकवट जाय म्हणून आमी म्हणटा, हाजो अर्थ आमी भिवूंक ना, वो आमी फराक ना, वो आमच्यान झगडी करूंक जायना अशें ना. आमच्यान जाता, आमी सक्षम आहा. पुणून आमी इतलें म्हणटा की सगळ्यांनी एक जावचें. आनी सगळ्यांनी एक जावचें हें जनतेक दिसना? दिसता वो ना? सगळो लोक उलयता मरे. कोणूय विचार, तूं खंयच्या रस्त्यार कोणाक विचार, युती जातली मरे तुमची काय म्हणून. मागीर विचारता तांचे कोण तो प्रेजिडेंट उरतलो काय तो वतलो. लोकांक बाबड्यांक हें कितें, पूण लोकांक जाय एकवट हे बीजेपीचो कांटो काडपाक. आनी हो एकवट जावचो. आनी एकवट जावन आपशींच जिखना मग तूं. मागीर चिटींग आसतलें, मागीर ह्यो नोकऱ्यांची लॅटरां येतलीं, ड्युप्लिकेट लॅटरां वाडटले. म्हजे कडेन लॅटरां आहा कितलींच. फॉर्ज्ड लॅटरां विकून पयशे करतात. आनी थोडे लोक जे आहा ते साखळेचेच आहा. पुलिसान धरिल्ले आहा एक बायलेक. PSI म्हणून लॅटर दिल्यान आनी पयशे खाले. आतां ती बायल थिवीची कित्याक न्ही, ती आल्दोनची कित्याक न्ही, ती फातोर्डेची कित्याक न्ही, ती साखळेचीच कित्याक? कित्याक कित्याक ती दोतोराक लागीं आहा, नाजाल्यार जावंकूच शकना हें. अरे तुजेच मतदारसंघान जंय मुखेलमंत्री आहा ते मतदारसंघाची एक बायल नोकऱ्यो विकता, फॉर्जरी करता, पुलीस धरता तिका. हें कित्याक जाता? हें जाता इतल्याच खातीर कित्याक खंय तरी कितें कनेक्शन आसतलें, ना जावंक शकना हें. आनी गोंय ताणी काडला पावणेर. पावणेर अशें काडलां की कितेंय गोंयचें तर विकूंक जाता. केदेंय कुस्कूट बारीक पसून तातूंत जर कितें मेळटा जाल्यार तें गोंय ते आतांच विकतात.
गोंय व्हरून व्हेलें आनी घाटार विकलें अशें एक तियात्रिस्टाचें तियात्र आहलें मायक मेहता म्हूण. मागीर गोंय विकलें घाटार म्हूण तें विकपाक हो प्रमोद सावंत ताणें एक गल्लो उगडो केलो. आग्वाद जेल म्हूण आहलें. ह्या आग्वाद जेलान स्वातंत्र्य सैनीक थंय रावन तांणी पुर्तुगेजां कडेन गॅर्र करून ते जेलान बंदखणीन पडून तांचे सॅक्रिफायसा खातीर आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. तांचें स्वातंत्र्य खंय रे, तांची नांवां पसून येवंक ना आनी जेलूच दिलें 30 वर्सां खातीर. गोंयकार हांव आमदार पावूंक ना थंय. आनी हें जेल बरें करपाक ताजें सौंदर्यीकरण करपाक 25 कोटी रुपया मोडले. कोणाचे पयशे ते? लोकांचे पयशे. लोकांचे पयशे मोडटा, बरें जेल तूं करून उडयता आनी तें लोकांनी पळोवचे पयलींच दृश्टी म्हण ताका दिता. कित्याक दिता आनी कितल्याक दिता? तो कितें 1 कोटी काय 1.5 कोटी दिता वर्साक. आनी मोडल्या तुवें 25 कोटी. खंयच्याय धंद्याक थंब रूल म्हूण आसता, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट म्हूण आसता, की जे खंयच्याय धंद्याक हे जर 100 रुपया मोडले जाल्यार 8 वर्सान ते 100 रुपया परते येवपाक जाय. चडान चड 10 वर्सान येवंक जाय. एग्रीकल्चरान बी चड लागता टायम. पूण 10 वर्सान जर पयशे तुजे रिटर्न जायना जाल्यार धंदो तुजो चुकीचो. ओ तुवें पयशे घाल्या ते चुकीचे, ओ तुवें पयशेच घालूंक ना आनी पयशे खाल्या. हें आग्वादचे जेलान जाल्लें आहा. होय प्रश्न त्याच दिसा येवपाचो आशिल्लो. तुमी खूब जाण म्हणटात विजयान बरें गाजयलें एसेंब्ली. गाजोवंक ना. तो लास्ट दीस जर आशिल्लो हे हॉस्पिटलांत पडपाचें. आनी आनी उलयतात सेशन व्हडलें घेतलें म्हणून. सेशन आशिल्लें 10 दिसांचें. उतर दिल्लें मुखेलमंत्र्यान ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. ते 10 दिसाचें सेशन 3 दिसांचें केलें उतर दिवन. म्हळ्यार डायरेक्ट सारकें कॅटां, ताजीच कॅटां. हें मुखेलमंत्र्याचें म्हाका दिसता रक्तान आहा. आनी घातकी तो घात मारप म्हणटा पळय तो बिंदास मारता तो घात. ताका सांगलें हांवें पयर एसेंब्लीनूच तुका फाटल्यान मारपाची संवय आहा मरे म्हणून. आमकां एक्सपिरियन्स आहा न्ही. हो मुखेलमंत्री जावपाक म्हाका खंय मेळूंक येवंक ना. पळय पळय मातसो कर. हो पर्रीकार आसतना दिश्टी पसून आसलो. गव्हर्मेंट केलो. गव्हर्मेंट कोणें हाणें केला? हो खंय लागीं पसून आशिल्लो थंय गव्हर्मेंट करतना. आनी जे लागीं आशिल्ले ते कोणूच ना आतां. तो सरकार तो न्हीच, तो मी नवेच. हें आज चलिल्लें आहा. आमची चूक आहा तातूंत. जेन्ना तो पर्रीकार मेलो तेन्ना आमी भायर सरूंक जाय आसलें. पूण पर्रीकार मरचे पयलीं हांवें ताका एक दीस वचून विचारलें, आरे बाबा तुजे मनान कितें आहा? तूं कोणाक करूंक सोदता? आतां विचारतलो कसो? तूं मरतकर कोणाक तूं करतलो अशें म्हणूं येता? जिते मनशाक म्हणूंक जाता? तातले तातूंत हांवें इल्लें धाडस केलें आनी प्रूफ आहा. हांव नांवां सांगता तुका. एक दीस टायम येतलो हें सांगना वो ना तें सांगपाक प्रूफ आहा. हांवें ताका म्हणलें बरें वायट जर जालें जाल्यार फुडें कशें कितें? सारस्वत बामण रे हांव. मातशी बामण बुद्धी वापरून जाता तितलें लेव केलें. पूण हें लेव करून हाजे परस लेव आनी कितें करपाचें? बरें वायट जालें जाल्यार फुडें कशें कितें काय म्हूण. तुजे तकलेन कितें आहा काय म्हण. तो म्हणटा तकली चलना. त्या टायमार खरीच तकली चलनाशिल्ली. खरोच दुयेंत आहलो लास्ट स्टेज. तकली चलना माल. हांवें म्हणलें तुवें प्रमोद सावंताक हें कितें तो सल्यूट घेवपाक तें इंडिपेंडन्स डे आनी तें करपाक धाडलो. सो तो बी तुजे तकलेन आहा? म्हाका ताणें एक विचारलें ताका कुवत आहा काय म्हूण. हें उतर आं. कुवत. हें कुवत म्हणटा तें म्हज्या तोंडान ना. हांव तेदो व्हडलो. हांवें तुमकां सांगलां हांव कवी न्ही. हांव व्हडलो भाशाशास्त्रांतलो मनीस न्ही. आनी हांव बामण आसूं पूण हांव सगळे अशें क्रिस्तांव बारीक लोकां बरोबर भोंवपी. आमची कोंकणी पसून क्रिस्तांवां भशेन जाल्ली आहा. सो कुवत म्हणटा तें उतर म्हज्या तोंडांतलें न्ही. हें पर्रीकाराचेच तोंडांतलें. म्हणपाक लागलो हाका कुवत आहा काय म्हणून. सो कुवत नाशिल्ले मनशाक मुखेलमंत्र्यान तूं कित्याक करूंक सोदता काय म्हणून हांवें विचारलें. म्हाका म्हळ्यार पळय कितेंय जावं तूं सोडनाका. तुवें आपल्याक केलो आनी हांव ना जाल्यार जायना तो. आनी हाका केलो कित्याक? 16,500 कोटी गोंयचो जो आतां डेव्हलपमेंट जाता तो पर्रीकारान हाडिल्लो. तो हाणें हाडूंक ना कोणेंच. आनी ते पयशांचेर टोल ना. हे जे आतां ब्रीज बांदतात पळय ते गव्हर्मेंटाचे ग्रांट हाडपी मनीस हो. हाणें 16.5 रुपया हाडूंक ना. हाणें म्हादय विकली. म्हादय विकून
मोदीन सांगलें हाका 300 कोटी दिता म्हणून. 300 कोटी आमकां उत्तर दिल्लें आहा की 300 कोटीचो 1.5 दमडी 300 पयशे येवंक ना म्हणून. मारीत आहा बंडलाक. 300 कोटी येता म्हणून पयशे मोडपाक लागलो, फंक्शनां करपाक लागलो हें आझाद मैदानाचेर. सो असो हो मनीस. आनी गोंय सारकें T20 क्रिकेट आसता पळय ती फास्ट, तशी 2020 जाल्ले भशेन तो फास्ट खेळटा, सामकी घाई आहा. आनी गोंय सगळें पावणेर काडिल्लें आहा. अशा मनशा बरोबर जो कोण आसतलो तो ना जातलोच. म्हणून हे खेपे हांवें ताचेर खूब एटॅक केलो. कोण ताका डिफेंड करपाक आसतालो पळयला तुमी? नाल्यार पयलीं तुमचो आमदार बी तुमचो एक आमदार करतालो खंय फाटल्यान कुचू कुचू, तो म्हाका जयेश सांगतालो पयलीं. हो तुमचो आमदार आहा ताका मंत्री हांवें घाल्लो, हो मंत्री जावपाचे लायकीचो? हो कितें उलयता तें कोणाक कळना. बरोबर मनीस दवरलेलो तो म्हणटा आपल्याक समजत ना हो बाबा कितें उलयता तो, तूं मातशें समजाय म्हणटा ताका. खरें कितें उलयता तेंच समजना, कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार बरे भशेन बरे भशेन कॉपी मारून न्ही, तें आनी मारतकर खंयच्या खंय वता. कितें उलोवंकूच सांगूंक सोदता तें कळना. किरण आमी कोंत्र तेन्ना, पूण किरण स्पश्ट कोंकणी उलयतालो. आनी स्पश्ट कोंकणी म्हजी भयण कॅन्सरानूच भायर पडली, हाजी गोवा युनिवर्सिटीन प्रोफेसर आसली. ती म्हाका म्हणटा आरे तो थिमीचो पळय काय बरो उलयता, स्पश्ट कोंकणी उलयता. आनी कोंकणी उलोवंकूच जाय. आवय भास म्हणटा ताच्या खातीर आपल्याक एक गर्व आसूंकूच जाय आनी स्पश्ट उलोवंक जाय. हांव तेन्ना हांकां जेन्ना तें कितें खापायलें हांकां तेन्ना हांव आशिल्लो थंय पयलीं. निलकंठा खातीर खूब कडेन आयिल्लो हांव आनी निलकंठा खातीर खूब केल्लें आहा हांवें. ती स्टोरी आतां पयलींच हो ट्रेलर, आजूच पिक्चर काबार करचें न्ही. खूब लोक आसा, थर्ड वेव येवची न्ही आनी लोक आमचे सगळे आसचे तेन्ना खरें पिक्चर कितें तें हांव ओपन करता आनी तुमकां कळटलें हे मनशाची लायकी कितें ती. मनशान कितें तरी आसपाक जाय. एक दोतोर आहा आमचो फ्रेंड, ताका एक दुयेंस जाल्लें. दोतोर मुंबयचो. आमचे गोवा फॉरवर्डाचे 3 आमदार जातकर ताणें म्हाका फोन केलो त्या दोतोरान. तो तेरा कौन 3 है? तो जयेश आमचे बरोबर भोंवपी केन्नाय. तो जयेशाक ते वळखताले मुंबय बी आमचो फ्रेंड म्हणून. तो म्हणालो जयेश तू और नीलकंठ रहेगा ना? हांवें म्हणलें ना, नीलकंठ हमारे साथ में नहीं था. वो MLA हो गया नहीं? मैंने MLA हुआ पर हमारे साथ में नहीं है. तू किधर गया? तो म्हणटा तुजे बरोबर इतलें करून तुजे बरोबर ना. विनोद पालेकर मातसो लास्ट असो आयला, तसो आमचो आदलो मित्र बी न्ही तो, पूण तो आयलो. सादें उलोवन उतर केलें म्हणटा मंत्री केलो आमी. झगडलो हांव तांचे खातीर. तांकां विकून उडोवंक ना. तांणी चिंतूंक बुजून आसले मंत्री जातले म्हणून. आमदार जावचे पयलीं मंत्री जाले ते. आनी पर्रीकार म्हणटालो ना 2च करता. आमी तांकां 2 जाणांक कर, हांव भायर रावता. तांकां कॅट करचो ना म्हण. ते म्हजे बरोबर आयल्या तांकां आमी केन्नाच विकून दिवचे ना म्हण. तशें हांव तुमकां उतर दितां. आमचे बरोबर किरण खानोळकार आयला, ताका आमी केन्नाच विसरूचे ना. आमी पसून सॅक्रिफायस करतले पूण ताका विसरूचे ना. आनी ताजी बायल फुडें सरल्या. मॅडल हाडटा बायल. ऑलिंपिकान मॅडलां चड हाडल्या बायलांनी. म्हाका खात्री आहा मॅडल ती हाडटली आनी बरी उलयतली. तिका प्रॉम्प्ट करचें पडचें ना. तिका फॅक्ट्रीचे वर्करांचो साथ घेवन टीव्हीचेर उलोवचें पडचें ना. तिची फॅक्ट्री म्हणटा ती तुमी आनी ती फॅक्ट्री मतां करतली. मतांची फॅक्ट्री आसतली. असली फॅक्ट्री भाड्याचे बैल हाडून उलोवपाची बायल्यो न्ही आमच्यो. बायल अशी आसपाक जाय जी कितेंय व्हडलें तत्वज्ञान उलोवपाची गरज ना. उपनिशद सांगपाची गरज ना. सर्वसामान्याक समजता ती भाशा उलोवपाची कापासदाद आसपाक जाय आनी सर्वसामान्याक कळटा ती भाशा उलोवंक जाय आनी तेच भाशेन फुडें वचपाक जाय आनी सगळ्यांक फुडें व्हरूंक जाय. हें सगळ्यांक फुडें व्हरपाचें जो एक प्रोग्राम आसतलो, हो प्रोग्राम आमी म्हणटात रिपोजिशनींग गोवा. रिपोजिशन म्हळ्यार कितें? आमी म्हणटात गोंय आतां मोडून नवें बांदवचें म्हणून. नवें गोंय म्हणटा स्लोगन बरो लागता, पूण आज नवें बांदपाची कोणाची कुवत ना, पयशे ना. सरकार कफल्लक जाला आनी जे दिसा इलेक्शन जातलें त्या दिसा कळटलें आमकां की आमी काबार आसतले. कांयच उरचें ना.
सो वोगीच प्रॉमीस करप मतां मेळपा खातीर फट मारप हें सारकें न्ही. आमी गोंयांत पडून वेल्थ आहा. गोंयांत मायनिंगाचे 2 कोटी टन एक डंपान आहा. हे 2 कोटी टन जर हे मुखेलमंत्र्यान काडिल्ले आनी विकिल्ले हे कोविडाच्या टायमार जाल्यार गोंयचें एंटायर कर्ज जें आहा तें माफ जावपाचें. पूण तें तो करना. तो इल्लिगल मायनींग करून ट्रिपी मेजता. इतलेंच करता. आमचें आसा तें तकलेन लिगल मायनींग करपाचें. सर्वसामान्यान जोडपाचें तें फक्त मायन ओनरांनी न्ही. ते मायन ओनर 5 फॅमिली जोडटा आनी इलेक्शनाच्या टायमार जपानाक वचून रावता. तें न्ही. जो ट्रकवालो आसतलो, जो काम करता आसतलो तोय तितलोच ओनर आसतलो. आयचे दिसाक गोंयान मायन ओनर म्हणटा ना. सुप्रीम कोर्टान रिव्यू पेटिशन भायर पडून गोंयान मायन ओनर म्हणटा ना. मायन ओनर आमी सगळे गोंयकारांची ती संपत्ती. ही संपत्ती जपून दवरूंक जाय. ताका सगळ्यान चड प्रेस मेळूंक जाय आनी ती विकतना गोंयाक फायदो जावंक जाय. हो आमचे कडेन प्लॅन आहा. आज इलेक्ट्रिसिटीचें उलयतात ते. आमी इलेक्ट्रिसिटी खंयच्यान इलेक्ट्रिसिटी करतले तुमी? गोंय खंय करता इलेक्ट्रिसिटी? गोंयच्यान इलेक्ट्रिसिटी करूं येता सोलर. कुंपुंदतीच्यो जमनी आहा, कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर आहा. घे तांकां पार्टनर, घाल सोलर फार्म. सोलर फार्म घालपाक सोलर जी सेलां घालतात ताजेर सबसिडी दी. पावर येतली ती ग्रीन पावर आसतली. आज फॉसील फ्युअल म्हणून जें कितें लासून जी पावर करता पेट्रोल वचून, थोड्या दिसांनी पेट्रोल वतलें. पेट्रोलाच्यो गाडयो वतल्यो, इलेक्ट्रीक गाडयो येतल्यो. इलेक्ट्रीक गाडी म्हणटा फिचर आसतलो. तशें फॉसील फ्युअल काडून ग्रीन एनर्जी करपाचें आमचे तकलेन आहा. जातून कोळसो आसचो ना. मर्मुगांव पोर्टाचेर जो कोळसो आहा तो काळो आसता, सूट ती. थंय ट्युरिस्ट हाडूंक जाय. थंय क्रूज टर्मिनल येवंक जाय. सगळीं व्हडलीं शारां ते जगान थंय क्रूज टर्मिनल आसतात. ताजे खातीर ट्युरिजम वाडटा. गोंयाक कितें म्हणून वळखतात? गोंय एक ट्युरिजम केंद्र म्हणून वळखतात की न्ही? सो ते ट्युरिजम फुडें व्हरपाक जाय. म्हणटा तुमी कोळसो कसो फुडें व्हरतात? आनी हे जे आतां पूर बीर येतात, हे पूर येतात कित्याक? क्लावड बस जाता. आतां असो जातलोच. 2 म्हयन्याचो पावस 2 दिसान पडटलो. 2 म्हयन्याचो पावस 4 दिसान पडटलो. पूर येतलोच. आनी हें सदांचें जावपाचें आहा. इट वील बी द न्यू नॉर्मल. आतां हें आमी सोशल डिस्टन्सींग राखप म्हणटात पळय, मास्क घालप, हें न्यू नॉर्मल जालां. तशें न्यू नॉर्मल जावपाचें आहा की भरमसाट पावस येतलो. म्हणटा जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतात, हे इन्फ्रास्ट्रक्चर हे पावसाक फेस करूंक शकता असो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी करपाक जाय. ताजी तसली दूरदृश्टी जाय. ही दूरदृश्टी ह्या सरकारा कडेन ना. सरकारची दृश्टी आहा ट्रिपी मेजपाची, कितें आहा तें जोडपाचें. सो अशे खूब विचार आमचे आसा. हांव ते सगळें आज उलोवन सोंपयना. पूण तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां की जें कितें तुमी स्टेप मारला, चल या फुडें म्हणून, हो स्टेप तुमकां सगळ्यांक बरे दीस हाडटलो आनी आमी सगळे फुडें पावतले. एकलेच आमी पावचे ना. आमी सगळ्यांक फुडें व्हरतले. हो आमचो प्रयास आसतलो. आमी एक धाकटो पक्ष. आमकां कितेंय करपाक व्हडलें हाय कमांडाचें परमिशन नाका. आमीच हाय कमांड आनी तुमी आमचे हाय कमांड. तुमी सांगतले तें आमी डिसायड करतले. म्हणून तुमकां किरणान विचारलें ती तुमकां जाय वो नाका काय म्हणून. तुमी नाकाय म्हणून येताले. कोणें आडावंक ना तुमकां. सो तुमकां तशें आमी विचारूनच करतले. आनी आमचे मनान जे विचार आसात ते कोवीड जाले तेन्ना पुलीस स्टेशन घालप न्ही. कोवीड जाले तेन्ना हॉस्पिटल घालप. कोवीड केअर हॉस्पिटल आसूंक जाय आशिल्लें. तुमच्या आमदारान कोवीड जातना लोक मरतना पुलीस स्टेशन घालें. अरे हें कितें? लोकांक जाय हॉस्पिटल मरे, तूं घालता पुलीस स्टेशन. आनी तो थंय हें मारता, उलयता भाशणां व्हडलीं मटकेकारांची दादागिरी जाल्या म्हणून. मटकेकार बंद करपाक तुका पुलीस स्टेशन जाय? कसलो मुखेलमंत्री रे तूं? पोचेक मरे. हां, मटको धंदो बंद करूंक जाय तांकां. कोणाक बंद करूंक नाका. तो बारीक मनशाचो काजिनो. तो नवे काजिनो येत आहा थंय. काजिनोवाल्याचे 270 कोटीचें हें जें आशिल्लें टॅक्स तो माफ करपाक ताणें फुडें गेल्लो प्रपोजल. कॅबिनेटान व्हेल्लें. मडकेकारांचें उलयता. मडकेकार सगळे रस्त्यार पडले जाल्यार खंय पावतलो? आनी कोणें तुका आडयला मडको बंद करपाक? पुलीस स्टेशन घालूंक जाय मडकेकारा खातीर?
कितें उलयता ते? आनी मडकेकार व्हडलो बसला म्हणून सांगलें तूं किरणान नाका आसा म्हणून कोण बाबू म्हणून. आतां दोन दोन आहा ते बाबू. आतां ते सोदा कोण आहा ते? हां, एकले बाबून खंय फोन मारलो रेपिस्टाक सोड म्हणून. ते दिसा हांवें विचारल्यार कोणें मारलो फोन? हो म्हणटा ना नांव फाटल्यान घे. म्हळ्यार मार झक घेना नांव फाटल्यान. मारलात तुमी फोन, सगळे जगाक खबर आहा कोणें मारला तो फोन. ते आमी सांगलें म्हणून कितें अजाप जालें. आनी हांवें वाचलां पेपरार. आमी कशें कळपाचें तें? हांव रेप करपाक गेल्लो बरोबर? तुमी मारला फोन न्ही, मारला तो मारला. सो हे सगळे धंद्यांनी आहा असल्या. आनी लोकांक सांगतात व्हडलीं व्याख्यानां, आवाज उठोवन उलयता. कोणाक आवाज? आमचो आवाज काय आहा केदो रे? आनी आमी खंय भिता हांकां? हां, आवाज केलो म्हणून कितें आमी कितें चोरूंक भोंवतात? सो हांकां भिवपाचें ना. BJP म्हणटा ती पार्टी गोंयची न्ही, तकलेन धरा. गोंयच्या खंयच्याच कल्चराची न्ही. तांची एक पयर जनरल सेक्रेटरी आयली कोण ती पुरंदेश्वरी म्हणून. ती कितें म्हणटा? हें जें भुमिपुत्र बील घेतलां तें तुमकां फुडाराक बरें आसतलें हें तुमकां मागीर कळटलें म्हणून. म्हणल्यार कितें? हें सगळें प्लॅन करून आयलें ना. ती कितें उलयली? तिका तर तें खबरूच ना. मुखेलमंत्री तर सांजचें म्हणपाचो आहा की तें बिलाचें नांवूच आपूण चेंज करता. तर ती हें उलोवन कित्याक गेली? हां, म्हणटकर हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागतां की आमदार म्हणटा तो असो आसपाक जाय जो आमदार प्रश्न विचारपाक आपल्याक कितें फायदो जातलो असो आमदार जावंक शकना. थोडे आमदार आहात प्रश्न विचारतात. प्रश्न कितें विचारतात की ती इंडस्ट्री आपल्या मनान येवची, इंडस्ट्री आपल्या मनान येवची आनी आपल्याक कितें मेळचें. प्रश्न आपूण विचारना, आपल्याक कितें दी. तूं तर आपल्याक दिना, आपूण उलयता. खबर आहा मरे तुमकां इंडस्ट्री खंयच्यो खंयच्यो आहा त्यो हांगा लागीं? कितल्यो आहा त्यो? दोन घेतल्यो नांवां किरणान. आहा, विचार मगो तुमी कोण एक बिनानी म्हणून आहा हे ते तांकां विचारा. कितें उलयता कितें विचारता विचारात. कॅश फॉर क्वेश्चन स्कॅम म्हणून जाल्लें दिल्लीक. हें तसलेंच. आतां तें सगळें जर आमी फाटल्यान लागले केसी घाल्यो हें घालें कोण लागतलो? हे चोर हे सगळे काडटात चोर म्हणून तुमकां सांगलां हांवें. आनी ते कितलो म्हणून फाटल्यान लागतलो? आनी दीस थोडे आहा हांकां सोमतेच रिटायर करपाचें. रिटायरूच करपाचें. आनी रिटायर करपाक सारके घरा पावोवपाक बायल्यो बऱ्यो, बायल्यो सारक्यो शुअर आनी बायल्यो मॅडल हाडटात. म्हणून असल्यांक रिटायर करपा खातीर आनी जी गोंयांत खरे प्रॉब्लेम आज आसात, गोंयांत खरो प्रॉब्लेम आहा म्हणटा तो 100 रुपया पेट्रोल. हो खरो प्रॉब्लेम. त्यो बायल्यो खंय गेल्यो? BJPच्यो बायल्यो नाजाल्यार येताल्यो मरे रस्त्यार. पर्रीकारान सांगिल्लें 60 रुपयाचे वयर पेट्रोलूच वचचें ना म्हणून. 100 रुपया जाल्यार BJPच्यो बायल्योच दिसना. म्हळ्यार हांकां कितें डिस्कावंट आहा? तुमी विचारूंक जाय. केन्नाय जर मत BJPक मार म्हणून सांगूंक आयले जाल्यार तांकां विचारात बाबा 100 रुपया पेट्रोल तुमकां डिस्कावंटान मेळटा? टॅक्सीवाल्यांचे उलयतात. हांवें तांकां पयर विचारलें अरे टॅक्सीवाल्यांची रेट म्हणटा ते इतलीच उरूंक जाय. सारकें आहा रे म्हणलें. मोदीचे पेट्रोलाची रेट कितली उरूंक जाय? टॅक्सीवाल्यांक रेट दिल्ली 2014 तेन्ना पेट्रोल आशिल्लें 52 रुपीज. आतां जालें 102 रुपया. टॅक्सीवालो तेच रेटीचेर चलयतलो? तोय बी गोंयचो टॅक्सीवालो मरतो. आनी तुमी हाडीत आहा अपना भाडा म्हणून आयलो आनी कोण तो मायल्स म्हणून आयलो येत आहात. गोंयांत गोंयकाराक चान्स ना. हें कितें? स्थानीक मनशाक खंय मेळटलो न्याय? आनी ह्यो नॅशनल पार्टी न्याय दिवंक शकतल्यो? आतां कोणूय आमी जर अशें उलयलें जाल्यार हें तांकां वायट दिसता. म्हणटकीर एकूच सांगूंक सोदता हांव तुमकां इतलेंच की खंयचोच व्हडलो एडवर्टिजमेंट घालो म्हणून भिवपाचें ना. गेले खेपे आम आदमी पार्टीन एक सर्वे घाल्ली, कौतल्या सर्वे म्हणून. तो कोण खंय संकल्प चांडेलकार म्हणून तो हें जालो पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजिस्ट. तो प्रशांत किशोर जालो गोंयचो. सडनली कोणें आयकुंकूच ना नांव ताजें. तो पर्रीकाराच्या ऑफिसान काम करतालो. पर्रीकाराच्या ऑफिसान काम करपी मनीस आम आदमी जिखता म्हणून सर्वे करता. कळ्ळें तुमकां कनेक्शन कितें तें? आम आदमीक बरें म्हणलें जाल्यार BJPक वायट दिसना. कितें रे? तो कोण आनी एकलो आहा रिव्होल्युशनरी म्हणटा क्रांतिकारी. हाजी क्रांती स्टार्ट जाता लंडनाक 10 वरां जातकर.
गोंयांत 10 वरांनी, लंडनच्या 10 वरांचेर क्रांती सुरू जाता टीव्हीचेर. टीव्ही सुरवात जाता रातचो, कित्याक थंयच्यान येता क्रांतीचें फ्युएल, पेट्रोल. हे हांचेर जर बरें उलयल्यार बीजेपीक वायट दिसना. बीजेपीक वायट दिसता आमचें बरें उलयलें जाल्यार, कित्याक आमी जिखपाची पार्टी, हे टायमपास पार्टी, हे सगळे भाड्याचे बैल. आनी अश्योच सर्वे आनी येतल्यो, अशेंच एडवर्टिजमेंटची ती होर्डिंगां आहा ती सगळीं बूक जातलीं. 50 लाख रुपया म्हणल्यार गेल्या आठवड्यान होर्डिंगाचेरूच. कोण ते केजरीवालाची पयली कितें ती गॅरंटी, खंयची गॅरंटी? कोण केजरीवाल? तुमी मेळटले केजरीवालाक? कॅट करून गेलो, मेळूंक शकता तुमी ताका? आं, अरे आमी हांगाच आहा मरे, आमच्या कानाक धरयात तुमच्यान. आरे तूं हें उलयतालो आतां कितें उलयता काय म्हणूंक जाता हो ना? आं, सो स्थानीक पक्ष जे आहात, जे रुजल्या ते गांवांत आनी लोकां बरोबर आहात, तसले उमेदवार हांकां फुडें व्हरप गरजेचें. आनी आमचे पक्षाचे सिद्धांत जे कितें आहात, आनी आमी कशे सगळे समाजाक एक करून आमी एक रेनबो कोएलिशन करूंक सोदतात. सगळे जातीचे लिडर हांकां आमचे भितर आमी रिप्रेझेंटेशन दितले म्हणून, आनी तांकां लिडर करतले म्हणून हो आमचो विचार आहा. पावस पडपाक लागलो, सॉरी. देव बरें करूं. गोल्ड मॅडल ऑलिंपिकाचें हाडपाक तुमी सगळे आसतले ही हांव खात्रेन तुमकां व्हडलें भाशण दिलें म्हणून माफी मागतां, आनी सगळ्यांक बरें मागता. देव बरें करूं.